आयचे सुवार्थेंत जेजू पयल्यान आपूण सगळें बारीकसाणेन पळयता म्हणून स्पश्ट करता. जेजू शास्त्रीणी भायले दाखोवणे खातीर वापरची चाल आनी धर्मपेटेंत दुडू घालच्यांत वापरचो मनोभाव दाखोवन दिता. ह्या सर्व मदें धर्मपेटेंत दुडू घाल्ल्या भितर सकडां प्रास चड हे दुर्बळे विधवेन घालें म्हणलें वाक्य भारीस गरजेचें. ग्रेस्त जायतो दुडू घालताले आनी दुबळे विधवेन 2 पयशे काणीक घाले. जेजू हेरांनी घाल्ल्याच्या गी चड तिणें घालें म्हणटा. हेरांनी बरोवन वंतूंच्यांतलें घालें आनी तिणें तिच्या पोटाची पोडूच घाली म्हणालो. सुवार्ता ग्रेस्तान घालें म्हणचे तितलेच पावटी दुबळ्यांनी घालें म्हणटा. दुबळे विधवेन घाल्लें ग्रेस्तांनी घाल्ल्याच्या की वर्तें म्हणटा. जेजूचें माप एकदम खडक. तें दुबळ्याक आनी ग्रेस्ताक एक सारकें नाटवता. एकडच्यान बरण ओमतता म्हणसर आसची सर्व ग्रेस्तां बरोवन ओमतूंचें पुणी दितीत. जायतीं दुबळीं कितलें आसल्यारय आपूण दुबळींच म्हणची पोटाची पोडच दितीत. आनी एकडच्यान कोणें दिल्लें चड आनी कोणाचें उणें म्हूण हें सर्व बारीकसाणेन पळोवन आसच्या सुवार्थेंतल्या जेजूक मात्र कळत. दुबळ्यान आनी ग्रेस्तान दिवंकच जाय. तें देखचें आनी तुकचें काम ताकाच सोडूंक जाय. धर्मपेटेंत घालचें मात्र तें देखतल्या देवाक मानवंक जाय.